आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कश्टा वरवीं सोयरोय म्हूण सगळो संवसार. जेजूची शिकवण पयली आज्ञा ही आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे शक्तीन तूं मोग करतलो. दुसरी आज्ञा ही तुजोच मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो तूं मोग करतलो. हाचे परस व्हड आनीक आज्ञा ना. मॅथ्यू chapter 12 verses 29 to 31. हांव देवाचो मोग करता अशें कोण म्हणटी पूण आपल्या भावाचो वो भयणीचो द्वेश करपी जाल्यार ही मनशां पोटकिरी. हांगा जमलोली तुमी कितली जाणां पोटकिरी आसात? आपूण देखतात त्या भावाचो वो भयणीचो ती मोग करिनात जाल्यार आपणे पळोवंक ना त्या देवाचो कशी मोठी मोग करतली. देवाचो मोग करता मरे तूं त्याच मापान तुज्या पेल्याचोय कर. तुमी रायबोची पवित्र सभा पोटकिरी कित्याक देवाचो मोग करतात त्याच मापान पेल्याचो मोग तुमी करिनात. पोटींग पोटकिरी तुमी वयल्यान पेल्याचो द्वेश करतात. ह्या तुमच्या पापकाक लागून म्हजेर मरणाचें फर्मोन पडलें. जेजू मोगाला देवा पेल्याच्या मोगान वाडोंत वचूंक देवाचो आनी पेल्याचो त्याच मापान मोग करून आमकां तुजे कृपेन भर. काकूट आमची कर सोम्या. काकूट आमची कर. होय हो ना. बेता थंयसर दुसऱ्यांनी तुमकां मान दिल्लो जाय. होय हो ना. आनी तुमकां मानाच्यो सुवातो जाय. दुसऱ्या कडल्यान तुमकां सलाम जाय. होय हो ना. सांगात. म्हजी शिकवण व्हडपणान जियेतल्याक देव खाला उडयतलो आनी खालत्यांक ऊंच उबारतलो. म्हाका खालतिकायेचें जिवीत मानवता देखून तुजे लागीं कितलीय गिरेस्ताय आसूं, समाजांत तूं कितलोय व्हड जावं, तुवें ल्हान जावंक जाय. देवा मुखार व्हड जावन तुवें तुकाच निमाणो करून सगळ्याचो चाकर जावन आयज हांव तुमकां रायबोचे पवित्र सभेक तुमकां जण एकल्याक आव्हान करता, चॅलेंज करता. आसा तुमी तयार? तुमच्या पातकाक लागून पयले फावटी खुरीस घेवन जमनीर शेवटलो हांव. मोगला जेजू काल्तिकायेच्या जिविता उदेची सर्गी राज्यान मान जोडून घेवंक आमी वावरूंक तुजें घेतले आव्हान पाळूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूट आमची कर सोम्या. काकूट आमची कर. जेजू आपले आवज धाडटा
पोन्नी पाठ आणि नमस्कार कोटा तुका सोम्या जेजू ख्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र पुस्तका वरवीं सोडिलो सगळो संवसार. जेजूची शिकवण. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसांक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तां शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जॉन chapter 19 verse 26-27. म्हजी आवय भांगार भांगार. हांव खूब तिका मानता. म्हाका खूब तिणें शिकयलें. तुजी खुशी जावं, दाय विल बी डन. हे मागणें तिचे कडल्यान हांव पयलो शिकलो. हांव देवाचो पूत जावनूय म्हाका डिसिप्लीन, रितरोवीस, मागणें, देव मंदिर, फॅमिली प्रेयर्स तिणेंच म्हाका शिकयलें. आवयानो आनी बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तुमी सुमाराच्या दिसांनी सोड आयताराची मिसाक तरी धाडटात. डिसिप्लीन, रितरोवीस, मागणें, देव मंदिर, फॅमिली प्रेयर्स तुमी भुरग्यांक शिकयतात ना. भुरग्याचो हेर संवसारी सगळो हुस्को तुमी दवरतात. रिबांदर दोतोर ना जाल्यार आयताराची भुरगीं मिसाक 2%. हॉलिडेजान भुरग्यांक उठावन मिसाक धाडूंक दोतोनीक ऑल्टर सर्वस, धर्मीक शिकवण आसल्यार धाडूंक नाका नाका. शीत लॉस तुमकां आवय बापायनो. समुदायाचे जमातीक वचूंक वांटो घेवंक तुमी कितले आवय आपल्या भुरग्यांक सांगतात? कोण ना. म्हजी आवय बेस्ट मदर जाली म्हूण हांव म्हजी खुर्सा वाटेन थांबलो तिका सल्यूट करूंक. तुमचें कितें? मोगला जेजू, तुजे आवय भाशेन भुरग्यांचे आखारणे आमी जबाबदारी घेवंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा फावो कर. जेजूक आदार दिता. पोन्नी पाठ आणि नमस्कार कोटा तुका सोम्या जेजू ख्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र पुस्तका वरवीं सोडिलो सगळो संवसार. जेजूची शिकवण. ताणें तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दोत्ता तसले कारवी करतलो. आनी ते ताचे फाटल्यान गेले. मॅथ्यू chapter 4 verse 19. तुम्ही जाणात, हांवें एकल्याच्यानूच देवाचे राज ह्या संवसारांत बांदूंक जातालें. पूण हांवें 12 जाणांक विचून काडून तांकां म्हज्या वावरांत सोहबागेली कशें घेतले. रायबोनचे फिरगोजे आयज सोहबागेली फुडारी जाय. दोतोन शिकोवंक, PPC, इगोर्जेचो कारबार चलोवंक. पूण तुमी एक्सक्यूज गिवर्स. हें आसा तें आसा. घोव सासूमाय धाडना. हांव म्हजो खुरीस व्हरतना जायतो लोक आसलो पूण एकलोच सिमा व्हायलो आदार दिवंक. हेर फकत पळयतालीं, उलयतालीं. तमाशा जाता तो पळयतालीं. एक्सक्यूज दिले. तुमी तशींच इगोर्जेचेर उलयता पूण एक काडी आलोवंक तयार नात. पूण जागतात, तमाशा कसो पळयतात. बावतिजमान तुमी म्हजे सोहबागेली. खूंय आसा तुमची बावतिजमाची जबाबदारी? केन्ना तुमी एक एकलो आपली जबाबदारी ओळखून रायबोनची पवित्र सभा सोहबागेलीपणाची, पार्टिसिपेटीव, सहकाराची करतली? ह्या इश्टराक तुमी हे म्हजें आव्हान, चॅलेंज कशें घेवचें? वेरोनिका जेजूचे मुकामाळ पुस्तक. पोन्नी पाठ आणि नमस्कार कोटा तुका सोम्या जेजू ख्रिस्ता. जेजूची शिकवण. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावंक तुमचो वळांतलो व्हड हुस्को.
आणि हे सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. तुम्ही आपल्या वाद्याची सेल्फिश आपणाक जाय ते करता. तुमचेच चिंतन तुमच्या फायद्याक पडटा. तुमकां कितें लागू जाता ताचेर अदीक लक्ष घालतात. तुम्ही दोर एकलो संसार दाखयता तें करता. संसार शिकयता तें शिकता आनी संसार बुलयता ते वाटेन वेता. संवसारी मन मनशाक सांडयता. संसार दिता ती खुशालकाय थोड्याच दिसांची, पूण देव दिता ती खुशालकाय सासणाची. वेरोनिका भियेली ना. संसार बुलयता ती वाट सांडून काळजीदारपणी तिणे आपल्या वाद्याची सेल्फीश जावचे सोडून देवाची खुशालकाय निगोयली. रायबोनचे फिरगोजेन दोर एकल्यान काळजीदारपण घेवन संवसारी सामाजीक आशा सोडून सेल्फीश जावपाचे सोडून तुम्ही जायत्या जाणांची तोंडां पुश्टी आसात तयार तुम्ही ह्या समाजान आनी तुमचे फिरगोजेन ह्या काळार ह्या इश्टराक सावन वेरोनिका भाशेन जावं. मोगला जेजू, तुका जाय तेच करूंक आनी स्वर्गीय राज्याची दिशेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजे कृपेन कर. काकूत आमची कर सौम्या. प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेर घालता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 45. म्हाका पिडापीड दितोल्यांक हांवें बोगशिले. खूब अवघड जालें म्हाका. तुमच्या दुस्मानांक बोगसूंक हांवें तुमकां देख दिली. तुका वायट करतल्याक, तुजेर आड वेतोल्याक, तुजें जिवीत भारादीक करतल्याक, तुका पयसायतल्याक, तुका ओकमानाची उतरां दितल्याक, तुजेर आड उडयतल्याक, तुका भायरायतल्याक, तुज्या जिवितांत कोश्ट वाडयतल्याक, तुजेर शिराप सोडटल्यांक, तुजो सुसेग पिड्यार करतल्यांक, तुजेर लुटी उडयतल्यांक, भोगसणे ना दिवंक तुमी पयलीं पिडापीड दितल्यांक भोगसणे दिनात. सोंसली हांगा तुमी कितलीं जाणां आसात. वयल्यान तुमी दुसऱ्यांक पिडापीड दितात. ती खोटेक. ह्या तुमच्या पातका पासत हांव दुसरे पावट जमनीर शेवटलो. म्हजें आख्खें आंग धाडवलें पिडापीड दितल्यांक भोगसूंक आनी तांचे पासत मागूंक आयज तुमकां हांव आपयतां. मोगला जेजू, वायट करतल्यांक वायटान फारीक करूंक न्हय, पूण तांचे सवे बरें तें करूंक आमकां तुजे कृपेन बोल. काकूत आमची कर सौम्या. काकूत आमची कर. जेरुसाल्याच्या उत्तराक जेजू बुजवण दिता. पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्त. जेजूची शिकवण. योद नाका म्हाका, दया जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 7. हांव देवाचो पूत. तुमचे मन काळीज पक्के अणकोता. बऱ्या काळजा मनान केलेली कोरणी देवाक मानवतात. मिसा बेटेंत वांटो घेतलो, तेरसाचे मागणे केले, हेर भोगतीची मागणी केली, रेतीर केले म्हूण तुमी क्रिस्तांवां जायनात. पूण हाच्या वांगडा मनशा कुळाची दया करूंक गरज. उतरांनी चुरचुरे करूंक सोंपें. तुमी चडशी रायबोनची फिरगोसकारां धर्माचे सगळे करून सांत म्हूण दाखयतात, पूण भितरल्यान पोकी. तुमचे कालीज मन आनी अंतस्करण कुसरां. भायल्यान सांत तुमी, पूण भितरल्यान घेवचार. कोडू मनाची विकार मनशां तुमी. गोजेक सांपडलेल्यांक तुमी कोन्यांनी आदार करताय आनी ताच्या दुखांत वांटो घेता तेन्ना खोरी दोळेची कोरणी तुमी आदारूंक पावताय. मनशा गुल्याची दया करप म्हणल्यार देवाची सेवा करप म्हूण तुमी मानून घेवचें. जेरुसाल्याच्या उत्सवर्यांनी तशेंच केलें. अंतस्कणान नितोड
दोयाल तुमी जावची. मोगला जेजू दया सेवाच्या करतल्यांनी तुजी सेवा करूंक आमकां दुसऱ्या सवे विखाळ कळू जायना जावं आमकां तुजे कृपेन बोल. काकलूत आमची कर सोम्या. सेक्टर 14 स्थान जेजूक विंगलो करता. पोन्नी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र पुस्तका वरवीं सोयरोय म्हूण सगलो संवसार. जेजूची शिकवण. एका धाकटुल्या असल्या भुरग्याक कोण म्हज्या नांवान घेतीत जाल्यार ती म्हाकाच घेतात. पूण म्हजेर बावड दवरतल्या ह्या ल्हाना मजल्या एकल्याक हो बावड सोडून कोणूय उडून उरतीत तर गाडो ओडटा तसल्या दाताचे एक पेड ताच्या गोळ्याक बांदून तांकां खोल दर्यांत बुडयल्यार ओदीक बरें. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 5 and 6. तुम्ही दुसऱ्यांक देखीवत नमुने गुड एग्जाम्पल जावंक आयज तुमकां आपयता. दुसरी तुमकां पळयोवन शिकतात त्या पासत दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचे जिवीत देखीचे जावंक जाय. आमची भुरगीं तरणाटीं वाडलोलीं आमकां पळयोवन शिकतात देखून तांकां ल्हानपणी थावन बरी देख दिवंक फावो. दुसऱ्यांक उतरां पावलां गाळयो मारूंक, वेस्ट टायम ऑन सोशल मिडिया, बी स्लेव्स ऑफ टेक्नॉलॉजी, शेजाऱ्या सोवे दुस्मानकायेन जियोंक, शिराप घालूंक, दुस्मान शेजारागेर सायबिणीक वचना जावंक भुरग्यांक कोणें शिकयलें? तुम्ही ह्या तुमच्या वायट देखीच्या जिविता वरवीं म्हाका विंगडो केला. You all have stripped me naked with the sins of being bad example to others. ह्या उत्सवीक वर्साक तुमचे जिवीत बदलात. वायट देख केन्नाच जायनाकात. प्लीज चेंज. मोगला जेजू दुसऱ्यांक देखीवन नमुने जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कर. तिसरे पावस दोनीर पडटा. पोन्नी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूची शिकवण. दियात आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार मापान दामून शेपून हालोवन आनी ओतो सोर सुयेन भरलेलें देव तुमचे उटयेन घालतलो. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो. लूक चॅप्टर 6 वर्स 38. म्हजी पाटलावदारां उदार काळजा मनाची जावंक फावो. देवान आमकां जाय तें दिलां तें फक्त आमकांच न्हय पूण गरजे प्रमाणे देवाच्या वावराक तें वापरूंक आमकां आपोवणें आसा. जितली आमी दितल्या तितलो देव आमचे जिवीत आनीक देण्यांनी भरतलो. आमकांच उणें करून आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्ना देव आमच्या गरजे वेळार आमच्या आदाराक पावता. आमच्या आदार सहकारा वरवीं पवित्र सभेचो, इगर्जेचो, समाजाचो वावर फुडें व्हरूंक देव आमचेर पातयेता. असलें मन तुमकां नाच? सांगात म्हाका. ह्या पयल्या क्रिस्तांवांचें एकामेकाचे उस्त्यान जिवपाचें मन खंयच्या सॅक्टरान आमच्या समुदायांनी चलता? समुदायाक कितलीं जाणां येतात? समुदाय पवित्र सभेचो वावर. तुमी येनात आनी सहकार दिनात हें पातक तुमकां. करुणालया गरजेंत आसलेल्या जाणट्या भावा भयण्यांक म्हयन्याक एक पाव थारायलोलें राशन दिवंक तुमी वंजवतात. यू बिकम अ हिंड्रन्स टू द ग्रोथ ऑफ माय चर्च. इट इज अ सीन फॉर यू. 15 सेक्टरामध्ये एकूय समुदाय तुमची बरी चलना. कोण गुन्यांवकार? तुमी सगळीं. ह्या तुमच्या पातका पासत ठोकून ताणीन आंगात दूख आसून खुर्साच्या बारान हांव तिसरे फावट जमनीर शेवटलो. मन कालीच बदलात. समुदायीक मनां जियेयात.
मोगला जेजू उदार काळजा मनाची हुसक्यान जीव आमच्या सेक्टरांनी समुदायक मनान जीव तुजी नीज पाटलावदारा आमकां कोर. काकलो तामची कोर सौम्या पोन्नी पाठ आणि नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूची शिकवण. संवसारान तुमकां सेवे एकठांय करूं नाका. तोय सानोस आनी कीड ते खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून वतात. पूण तुमकां तेवे स्वर्गार जमोवन दवरात. तोय ताचो इबाड करूंक सानोस वो किडूय ना आनी ते फोंडान आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय ना. कित्याक तुजो तेवो आसा थंयच तुजें काळीजूय आसतलें. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 to 21. मनीस गरजेचे आनी म्हत्वाचे ते सोडून दिता आनी गरजेचे न्हय ताचेर आपले लक्ष घालता. आयज तुमकां देवाचे ते नाका पूण संवसाराचे ते जाय. आयज मनीस मेता थंयसर आपणाचेच चिंता आनी कितें करपा फाटल्यान आपणाक कितलो फायदो जातलो ताचेर लक्ष घालता. देव नाका तुमकां. देव टायम पास जाला, लास्ट ऑप्शन जाला. हांव अशें म्हणटा आयज तुमी देवाक भियेनात. एक एक किडो खुर्सार म्हज्या आंगात रोखताना एक एक किडाचो तो फार रोपको सोंसताना असले तुमचे पातक म्हज्या दोळ्या मुखार आसले. इफ यू डोंट हॅव गॉड इन युअर लायफ यू हॅव नथींग. देवाक जिवितांत जागो दिवन स्वर्गार थेवे जोडात. मोगला जेजू स्वर्गीय राज्या पासत थेवे एकठांय आनी आत्मीक गिरेस्तायेन गिरेस्त जावन आमकां तुजे कृपेन भर. काकलो तामची कोर सौम्या. काकलो तामची कोर. बारा जेजू खुर्सार मरता. पोन्नी पाठ आणि नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूची शिकवण. म्हाका सौम्या सौम्या म्हूण कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली म्हूण ना. पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करतात तीच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21. हांवें म्हज्या बापाची खुशी केली आनी बापाक जाय तेंच केलें. आयच्या समाजांत देवाच्या खुशे प्रमाणे चलपी भोव थोडी. तुजी खुशी जावं, दाय विल बी डन हें धाकटुलें मागणें पूण खूब अवघड मागणें. सोंपें न्हय तें. स्मॉल प्रेयर बट अ व्हेरी डिफिकल्ट प्रेयर टू लीव. जेन्सीमानेच्या मोड्यान आनी खुर्सार मरतना म्हजें निमाणें मागणें तेंच जालें. तुमच्या जिवितांत तेंच घडटा आनी घडटलें. बिझनस फेलियर, फायनान्शियल लॉस, अनटायमली यंग डेथ, अनक्युरेबल सिकनेसीस. एक एक तुमच्या जिवितांत तुम्ही बापाची खुशी म्हूण मानून घेवची. तुम्ही असल्यो घडयो बापाची खुशी म्हूण मानून घेनात. देवाचेर गुणगुणटात तेन्ना तुम्ही पातक आदारतात. असल्या तुमच्या घडीतांनी तुमचे सोबे आसच्या. असल्या घडीतांनी तुमकां म्हजो सोपूल मोग दाखोवच्याक हांव खुर्सार मेलो. म्हजें खुर्सार मरप तुमच्या कोश्टा दुखी घडीतांनी तुमकां बळ आनी स्फूर्ती जावं. मोगला जेजू आमकां जाय तें मेळ पूण तुका जाय तेंच आमच्या जिवितांत करूं. बाबा तुजी खुशी जावं हें मागणें आमचें करून आमकां तुजे कृपेन भर. काकलो तामची कोर सौम्या. तेरावें स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या कपांत घालतात. जेजूच्या फोंडाशी ताची दुखेस्त आवय आसली. पोन्नी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता.
जेजूची शिकवण पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच जी कोण म्हजेर बावार दवरतात पूण ती मेल्ली जाल्यार जिवी आसतली आनी जी कोण जिवी आसत आनी म्हजेर बावार दवरतात ती सासणाक मोरची नात हो बावार्थ आसा मू तुमकां जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 हे शिमितेरीक तुम्ही पळयात कोंडाशी थोडो वेळ तुमची गोरची आसतात पूण मेल्ल्या मनशाक फुलां सांगात दितात कोंडाचेर फुलांच्यो राशी आसतात हांवें फारिसेवाक अशें शिकयलें भायल्यान चुनो काडून नेटयल्ले कोंड तुमी पूण तुमचें जिवीत भितर कुसलां म्हजें जिवीत बरें आनी म्हजो कोंड पवीत तुमच्या मेलोल्यांचे जिवीत ती जिवी आसतना तुमी नेटोवंकूच ना पूण मरतोच कोंड मात बेस बरें नेटयले ती जिवी आसतना तांचे जिवीत उजवाडीत केन्नाच करूंक ना वयल्यान तांचे जिवीत काळोखी केला पूण मरतोच घरा लागीं वातीचो धोक घालो 30 रोजार गुणगुळ्ळी आनी फोंडाचेर वातीचे मांस जोडयले फुलां घालून वाती जोडयल्यार मेलेले बेगीन स्वर्गात पावतात असो चुकीचो आनी वांकडो बाबार तुमचो बाबार नीट आनी पवित्र जावं दी म्हजी मेलोली कूड म्हज्या आवयच्या उंटेंत आसली आवय खूब रडटाली दुखी आसली तुमच्या असल्या पातकाक लागून हांवें मरण अणभवलें म्हजी आवय काळजान खूब दूख भोगली मोगला जेजू आमच्या मेलोल्या सवे आमचे मन उजवाडावंक पुनर्जिवंतपणाचेर आमचो बावार्थी रावंक आमकां तुजे कृपेन बोर काकलो तामची कर सौम्य सोदवेस्तान जेजू फोंडांत मिकी पिता पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्य जेजू क्रिस्ता जेजूची शिकवण खरेंच हांव तुमकां सांगता गंवाचो कोणो जमनीर पडून कुसल्या बगर पीक दिना जॉन चॅप्टर 12 वर्स 24 मनशा तूं धूल आनी माती आनी तुजी मातीच जातली हांव देव आनी मनीस सोयम जोरी फोंडांत लिपले तोरी देव सोयम दिश्टी पडले हांव हे जमनीर भोंवलो जमनीर आसरो केलो आनी शेवटी फोंडांत गेलो मेलोल्यांक हांवें जिवंत केले लाजाराक हांवें फोंडांतलो उठयलो आनी मरणांत हांव फोंडांत गेलो हांवें तुमकां मरतूच सासणाचें सूख बासायलां आयज देखून तुमी मरनाक आनी मरतोल्यांक भियेतात मरण तुमच्या दुसऱ्या जिविताची सुरवात असल्या भावार्थान तुमी जियेनात या आनी असल्या तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून हांव फोंडांत मातयेंत गेलो मोगला जेजू म्हजोय वेळ फोंडांत वचपाचो जातो तूं म्हाका नव्यान जिवितांत उठय तुज्या भक्ताचो सांगाती कर काकलो तामची कर सौम्या ह्या पवित्र सातोळ्यान आयज गुड फ्रायडे आमी जेजूच्या फोंडा सरशी आयल्या आमच्याय मनाचो आमकां उगडास केला जेजूच्या मरणान आमच्या मरणाक जिवीत दिलें नव्या जिविताची सुरवात आमच्या मरणांतल्यान जाता हेंच आमकां उगडास केला आमी सगलीं फाल्यांच्या दिसांतल्यान जेजूचे जिवंतपण आमी नियाळटल्या आनी ह्या आपल्या मरणांतल्यान जेजू कितें आव्हान चॅलेंज आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तें ही खुर्साची वाट सोंपयता आसतना इगोर्जेन वचून आमी नियाळुया